भगवती देवीच्या देवळात 2 तारीख ते 5 तारीख मेरेन वेगवेगळ्यो धार्मिक विधी चालू आशिल्ल्यो. नव्यान बांधिल्ल्या देवळाचो कळस स्थापना जाली. तशेंच वाजत गाजत दिंडी ढोल ताशे पंगडाच्या मिरवणुकेंतल्यान मुर्तीचें आगमन जाले उपरांत ती मुर्ती देवळा भायर उदकांत दवरिल्ली. आयतारा सकाळी 8:22 मुर्तीची प्रतिश्ठापना जाली. आज भगवती देवस्थानांत सकाळी 8:22 जें नवीन देवालय आमी बांदलां त्या देवालयाची मुर्ती प्रतिश्ठापना जाल्ली आसा. सकाळी मुर्ती प्रतिश्ठापना जावचे पयलीं सकाळी 5:30 गांवचे 3 वांगडे आशिल्ले. त्या 3 वांगड्यांनी ही देवी जी हांगा न्हिदलेली आशिल्ली ती भायर काडून भगवतीच्या देवळांत 5 प्रदक्षिणां मारल्यो. आनी प्रदक्षिणां मारून ती मुर्ती आमी गर्भकुळांत गेली आनी गर्भकुळांत मधुकर्क पुजा जावन विधिवत तिची स्थापना जाल्ली आसा. आतां विधिवत स्थापना जाल्या नंतर आतां महापुजा जातली. महापुजेच्या निमित्यान ती मुर्तीक आमी नवीन शालून न्हेसयतलो, फुलां घालतले आनी सगळी मुर्ती अलंकारीत करतले. तेज्या नंतर महाआरती जातल्यो. महाआरती जातकच सार्वजनीक खराळे जातले आनी तेज्या नंतर महाप्रसाद जावन ह्या कार्यक्रमाची सांगता जाली. लोकां खातीर फाल्यांच्यान देवूळ उक्तें आसा. फाल्यांच्यान हें देवूळ, आजच्यान हें देवूळ कायम लोकां खातीर उगडें आसा. कोणीय येवन भावीक ह्या मुर्तीचें दर्शन घेवंक शकता, देवीचें दर्शन घेवं शकता. प्रतिश्ठापना एक चर्च अशी भावीर वास्तू हांगा तयार जाल्या आनी ताज्या सुंदर अशा मृताचे देवीची प्रतिश्ठापना ह्या मंदिरांत जाली. त्या खातीर सगळ्या भाविकांक, श्री भगवती देवीच्या सगळ्या भाविकांक शुभेच्छा दिता. त्याचबरोबर सगळ्या गोंयभरचे जे भक्त आसा, भावीक आसा, तांच्या एक शुभेच्छा आनी तांकां निमंत्रण आज ह्या दिसा ताच्या देवीचो आशिर्वाद घेवचो आनी देवीची सेवा अशीच मुखार करची आनी देवीचो आशिर्वाद सगळ्यांचेर कसो आसचो अशें देवी कडेन सगळ्यांनी म्हाका. इनॉग्रेशन 4 दीस पयलीं जाल्लें आनी आज ह्या मुर्ती प्राण प्रतिश्ठापना चालू आसा आनी ही एक गांवांत एक नवें चैतन्य निर्माण जाल्लें आसा. ही अशी देवळां ही जावप खूब गरजेचीं आसा आनी ह्या देवळांतल्यानूच ह्या वाठारांत एक नवी संस्कृती आनी ह्या देवळांचे विशयी ही माहिती खुबशे लोकांक कमी आशिल्ली. अशें हें देवूळ जाल्ल्या कारणान हें आज लोकांचो खूब संपर्कूय ह्या देवळा कडेन आयिल्लो आसा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडा.